जॉनाच्या बुकांत अवस्वरी 1 वळी 3 पयलें एका देवान ताका विसलो वस निनेवेक वस तुमच्या लोकांक रायाक सगळ्यांक म्हणजे उतार दी म्हणून धाडटना जॉना कितें करता एक जॉनाचो पुस्तक अवस्वरी 1 वळी 51 सर्वेस्पराचे उतर अमितायच्या पुता जॉनाक पावले. सरस्पर जॉनाक सांगता कितें सांगता उठ उठ आनी निनेवेक त्या व्हडल्या शहराक वस. पळ्या बांबनी न्हू निनेवेक वस म्हणटा देव ताका व्हडल्या शहराक वस म्हणटा पूण आनी ताच्या निवास्यांच्या कोटेपणाची खबर म्हजेशी पावल्या म्हणून तांकां परगट कोटेपण तांचे कोटेपण म्हज्या दोळ्या मुखार आसा म्हूण तांकां परगट कर. साबार पुटी आमी कितें करता देव आमकां उलो दिता आमचें कोटेपण आमकां दाखोवन दिवंक ताच्या सेवकांक धाडटा पूण सेवक भियेतात. हांव कोटेपण दाखोवन दी जाल्यार म्हाका खोटी मारता जाल्यार हांव लोकांचें खोटेपण दाखयन जाल्यार म्हाका खोट मारता जाल्यार हेंच जालें जॉनाक. वस निनेवेक त्या लोकांचें खोटेपण कितें आसा तांकां कळीत कर म्हणटाना जॉना कितें करता जॉना भायर सरलो पूण सर्वेस्परा मोकलो पळोवन वेचे खातीर पळोवन गेलो. सुकारी मारता सर्वेस्परा तावन निनेवेक वस म्हणलें आनी तूं खंय वेता आयका तार्शिशाची वाट धरून तार्शिशाक वेता आपणाची खुशी करूंक तार्शिशाची वाट धरून वेता. तो जोफाक देवोन गेलो आनी थंय ताका तार्शिशाक वेचे एक तारू मेळ्ळें. पळय न्ही कशें सैतान कशें तयार करून दवरता. हाचें मन बदल्लें म्हणटाना म्हाका देवाची खुशी करूंक नाका म्हणटाना देव सगळें रेडी दवरता. खंय वसाचें म्हणून न्ही तुका कळयता मात न्ही थंय वचूंक जोप्पा येताना थंय तार्शिशाक वेचे अंगाय तुका मागण्याक येता म्हणटाना कोण हिंगी तुका सांगलें कोणाचें खार आयलें ना आज आमी पिकनिकाक वता मागण्याक येता करी द्या पिकनिकाक म्हणून जॉना गेलो पिकनिकाक तार्शिशाक तारून तयार आसा. देखून तो कितें करता सर्वेस्परा मोकलो पळोवन वेचे खातीर आपले पयशे फारीक करून तांचे बराबर तार्शिशाक वचोंक पळया न्ही पयशे आसात तारून रेडी आसा शेवट खंयचोय ताका कळीत आसा. आनी तार्शीश कितल्या की पयस सांगता न्ही कितल्या दिसांची वाट निनेवे वचूंक खाली 3 दिसांची वाट पूण तार्शिशाक वचूंक तारवार वचूंक जाय त्या दिसांची वाट. पयशे फारीक करता आनी कोण पळय तार्शिशाक वता तांचे सांगता वय पयन करता. वास मुखार तार्शिशाक वचोंक तो तारवार सोडलो आनी पूण सर्वेस्परान दर्यांत एक वादळ उठयलें. तूं तुजी खुशी करतना तूं देवा हातान फळून धांवतना तूं देवाच्या उतरा विरोध वेताना दर्यांत कितें आयलें तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत कितें उदेता जिनियेंतल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुकां सुखांनी दूख रोसललो तसो सांबाळता सदां जिनियेच्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुकां सुखांनी दूख रोसललो तसो जेन्ना जॉना ताची खुशी करता देव ताची खुशी करता. पळया जेन्ना तूं तुजी खुशी करताय देव ताची खुशी करता. देवान कितें केलें दर्यांत एक वादळ उठयलें. जेन्ना तूं तुजी खुशी करताय देवातान पळोवन वता देवाच्या उतरांतल्यान पळोवन वताय तुज्या जिवितांत देव एक वादळ उठयता.